मोगाचनो शिवमोगा DCC तावन बाफो फ्रँकलिनान तुमकां करचे मोगाचे रेखाद. आमच्या DCCंत शिवमोगा जिल्ल्यांत भद्रावती तालुकांत एक विशेष पून शेत आसा. वेलांगणी मायेचें पून शेत तें. सबार वर्सां हांव हजारांनी लोक त्या जाग्याक येता, माये लागीं मागता आनी भलायकी जोडून घेता. ह्या पून शेताचें वार्षिक परब ह्या वर्सा ऑगस्ट 20 तारखेर बावटो उबारन आमचे गोवळी बाप अदीक दोतोरो फ्रांसीस सेरावो उक्तावण करतले. तशेंच एक दीस सांजेर ह्या जाग्यार नोवेन आसा, मिसाचें बलिदान आसा, भलायके खातीर विशेष मागणें आसा. 8 तारखेर मोंती सायबिणीचें फेस्त आमी हांगा वेलांगणी मायेचें फेस्त आचरण करता. त्या दीस सबार मिसां आसात आनी 8 तारखेर सांजेर 6 वरांक आमचे गोवळी बाप अदीक दोतोरो फ्रांसीस सेरावो मिसाचें बलिदान सोर ह्या जाका सांगात भेटयतले आनी तुमचे खातीर विशेष मापान मागतले. मोगाच्यो भाव भयणीनो, सप्टेंबर 7 तारखेर हांगा चारियेट प्रोसेशन आमी म्हणटा, मेरवणीक आसतलें. तुमी सर्वांनी हातूंत भाग घेवचें आनी 8 तारखेर आयिल्ल्या सगळ्यांक जेवणाची म्हणजे अन्नदान हाजी विलेवारी आसतली. त्या पून शेताचो ह्या जाका म्हजो मित्र मानादीक बाप स्टीवन डेसा तारपेन, त्या फिरगजीच्या सर भावार्थी लोकां तारपेन आनी आमच्या शिवमोगा DCC तारपेन तुमकां सगळ्यांक हांव मोगाचो येवकार दितां. शिवमोगांतल्यान येतना शिवमोगांतल्यान भद्रावती 16 किलोमिटर आसा. तुमी त्या जाग्याक वचयत, भेट दिवयेत. सबार जाणांक थंय भलायकी लाभल्या, आशिर्वाद मेळ्ळ्यान आनी जेजून कुरपेन भरलां. मोरी माय आमच्या खातीर विनंती करून दी. परत एक फावटी तुमकां सर्वांक वेलांगणी मायेच्या परबेक येवकार मागता.